साम पावलान रोमांगरां बरयल्या पत्रांतले वासाप. देखून तूं हेरांची झडती करताय मो, तूं कोणी सावयेत, पूण तुजी ही करणी सामामून जायना. कित्याक हेर करतात त्योच करण्यो तूंय करताय जाल्ल्यान हेरांची तूं झडती करतना तुकाच तूं गुन्यांवकार म्हूण तीर्प दिताय. असल्यो करण्यो करतेल्यांची झडती करतना देव धाया दाक्षेन करिनासता आपले फैसल दिता म्हूण आमी जाणाव. पूण तूं ये मनशा तेच गुन्यांव आदारचे आदारन हेरांची झडती करूंक फुडें सरतना देवाचे निती फैसल तूं एकलो मात्र सुकयतलोय म्हूण तूं चिंताय वे? वा देवाचे अगाणीत दयाळायेची, बोगसाण्याची आनी सोंसणिकायेची तूं बेपारवा करताय वे? देवाची दयाळाय तुवें पाताक रोडून जिणी बदलूंचे खातीर तुका दिल्ले आपोवणे म्हूण तूं नेनाय? पूण तुजें काळीज जावंक पावला कठीण आनी धरून. तशें जाल्ल्यान देवाचे निती फैसल परगट जातले त्या क्रोधाच्या दिसा तुका मेळूंक आसतली ती शिक्षा तूं सडयत आसाय. कित्याक त्या दिसा हर एकल्याक तांच्या करण्या प्रमाणे तो प्रतिफळ दितालो. तिरासानेन बऱ्यो करण्यो आदारन महिमेची, मानाची आनी अमरपणाची वाट सोतेल्यांक तो सासणीक जिवीत दितालो. पूण आपल्या स्वार्थान सताक विरोध रावून अनितीच्या वाटांनी चलतेल्यांचेर देवाचो कठीण क्रोध देंवतालो. वायट आदारतेल्या हर एक मनशान कश्ट आनी कळवळे भोगूंक आसतले. पयले जुदेवान, पूण जुदेव न्हय आसलेल्यांनी ते भोगीसय. तशेंच बरे आदारतेल्या प्रती एकल्याक महिमा, मान आनी शांती मेळटाली. पयले जुदेवाक, पूण जुदेव न्हय आसलेल्यांकी. कित्याक देव कसलोच पक्षपात करिना. देवाचे उतार हे. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. हाय तुमकां फारिसेवानो, वर्तलावांचो, सदाबाचो आनी सर्व आल्या पाल्याचो धांत एक वांटो तुमी देवाक दितात. पूण न्यायनितीची आनी देवाच्या मोगाची तुमकां पर्वा ना. हें तुमी करी जायस आसले, पूण तेय तुमी सोडचे न्हय. हाय तुमकां फारिसेवानो, सिनागोग साबांनी तुमकां मुखल्यो बसका जाय आनी पेटेंत लोकान तुमकां सलाम केल्यार तुमकां भारीच खुशी. हाय तुमकां, तुमी स्मारक गुर्तू नासलेल्या मेल्ल्यांच्या फोंडा बरी. ते फोंड म्हूण कळनासता लोक तांचे वयल्यान गुड्डावन चलता. तितल्यार शास्त्र्यां भितरलो एकलो ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्रे, तुवें अशें उलयले वरवीं आमकांय तूं अवमर्याद करताय. ताका जाप दिवन जेजू म्हणा लागलो, हाय तुमकां शास्त्र्यानो, व्हावोवंक तांकां नातली वोजी तुमी लोकांचेर घालतात, पूण तुमी जावन त्या वोच्यांक एक बोट लेगून लावंक फुडें सरनात. देवाचे उतार हे.